हाय फ्रेंड्स, कशी आहे तुम सगळी? हांव सलमत तुम सगळी बरी हे म्हण. आज आमकां ते रोस्ट मासा रेसिपी आमगे एक सब्सक्रायबरान सांगलेलें. तेजें नांव वॅलरी वॅलिनी पिंटो. पिंटो. मुगे दाडा बंद नालो न्हू, तेका लागून रेसिपी करून पावलो न्ही. सो आतां आमकां ते येतली रेसिपी. चल याद करना. हांवें गेला बीफ गेला रोस्ट मास करपाक. आतां हांव तुमकां न्हू तेजे न्हू मसालो दाखयतलें कितें करपा तें. सायडीक दवरता आनी हो न्हू मसालो तेजो हांवें ग्रीन चिली गेले आनी लसूण गेल्या, आल गेला येदेशें आनी मिरयां गेले, कालाफूर गेला, तिखी गेल्या आनी जीर गेला आनी येदीशी आमसाण गेल्या. आनी हांव होचो हळदी पावडर तो हांव मिक्सरान घालतलें, दाखयता तुमकां. मिरसांगो मिक्सरान, आलें, लसूण, तिखी, मिरयां, कालाफुरा, जिरें आनी येदीशी आमसाण आनी येदीशी शुगर घाता, येदीशी आनी येदोसो हळदी पावडर. ओके, आतां हें न्हू पेस्ट करपाचो सगळो हांटून न्हू पेस्ट करून मागीर तो न्हू मसालो घालपाचो. हांव तुमकां दाखयता हांव पेस्ट केलो म्हणटकच. आतां हांव पेस्ट करूं वता. होचो मुगे जालो पेस्ट रेडी जालो. आतां न्हू हांव कितें करता जाणा हो पेस्ट न्हू हें न्हू मसालो लायता. पयलीं हांव तेका मीठ लायतलें, येदेशी मीठ लायता तेका. येदेशें मीठ लायता. मागीर न्हू मीठ लायन न्हू तेका मातशें मिक्स करतलें आनी हो आख्खो न्हू हो मसालो हितून घालता. होचो हें मसालो सगळो घायलो. आतां हितून न्हू मसालो थोडोसो लागलो. हांव हितून न्हू थोडीशी न्हू विनेगर घालता आनी हांव तो मसालो काडटा सारको दाखयता. तेदीशी हांव हितून विनेगर घालता. आतां मसालो सारको काडटा अशें करून. विनेगर हांव सारकी काडून संप्रे भाशेन हितून घालता आनी आतां हांवें मिक्स करता आख्खें. हातीन न्हू मिक्स करपाचें. हें जाता हांवें मिक्स केलें. एश कोन्न फोग घे न्हू आनी मातशें एश कोन्न हें कोन्न हें बुराक घालें मातशें अशें करून. तो मसालो न्हू मातशें तेजे भितर वचपा जायो अशें करून. मातशें बरें आनी न्ही रातभर हें दवरपाचें मॅरिनेट करून. आनी तुमकां समज टायम ना न्हू जाल्यार एक हाफ एन आवर दवरपा जाता. म्हळ्यार हांव रातभर दवरतलें. जितलो तुगे मसालो जाता न्हू तितलें रोस्ट मास बरो जाता. रातभर फ्रिजीन दवरपाचें. मुगे घोव म्हाका सांगता रातभर भायल्यान दवरपाक काय रस्त्याचेर लोकां आमी सांग खंय दवरपा तें. सो तेका लागून तुमकां सांगता फ्रिजीन दवरपा म्हूण. एश कोन्न मसालो बरो लागपा जाय तो. एश कोन्न टर्न बी कोरी आनी तेका एश कोन्न मारी सारकें मसालो बरो भितर वचोंक जाय. ओके, आतां हांव न्हू भितर दवरता फ्रिजीन बंद करता न्ही. एश कोन्न क्लीन फॉयल मारें आनी फ्रिजीन घालून दवरें. ओके, रातभर दवरें आनी मागीर सकाळ उठोन मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपा तें. बरी क्लीन फॉयल मारपाचें. ओके, आतां हें फ्रिजीन घालता आनी दवरता भितर. हेचो हें 12 वरांनी काडलां सारकें फ्रिजीन घालून दवरलां तें.
तेका आतां मसालो बी बरो लागल तो मॅरिनेट जालें तें बरें. आतां हांव तें न्हू आतां न्हू हांव तें कुकरान घातलें दाखयता तुमकां. राव. सो हांवें कुकर गरम करून घायलो आहा. तेदो म्हळ्यार न्हू हांवें न्हू हेचोय न्हू 11 न्हू हें घेयलें कांदे घेयले. 11 म्हळ्यार तुमी म्हणचें हांव 11 कांदे घे म्हण. ते न्हू धाकटे धाकटे आसलो मुगे सायज. तुमी घेता जाल्यार 5 घे. ओके. आनी हेचो सोयीश हांवें सुके मिरसांग घेयले. सो आतां न्हू आतां कुकर गरम करून दवरलो आहा. ते कुकर हांव तेल घातां आनी हांव हें तितून मातशें भाजून घेता. सो आतां हांवें कुकरान तेल घायलां. आतां हांव तितून घातां कांदो. कांदो घातां आनी घातां तितून सोळून मिरसांगे उडयता. भाजून घेता कांदो. आतां तुमी जाता जाल्यार न्हू पयलीं तेलान न्हू बीफ मातशें अशें करून हें करपा जाता भाजून जाता. हांव पयलीं कांदो घातां आनी मागीर आतां हांव तितून आतां रोस्ट केलो तें मॅरिनेट केलो तें घातां बीफ. आनी स्लो गॅसीचेर न्हू हांव एक 4 सिटी मारतलें स्लो गॅसीचेर आं. आनी हांव न्हू उदक बी कांय घालपाना तितून. ओके. तेजें आपूण उदक सुट्टलें. आनी तुमी बी उदक घायनाकाय कित्याक उदक घायल्यार न्हू रोस्ट मासा टेस्ट येवपाना. सारकें स्लो गॅसीचेर दवरया आनी तें बरें आपूण कूक जातलें सारकें. आनी तुमकां जाय जाल्यार न्हू लिंबू घालें. हांवें लिंबू घालूना. तुमकां जाय जाल्यार घालें कित्याक हांवें आमटाण घायलो न्हू. सो तेका लागून हांव लिंबू घालपाना. आतां हांव कुकर बंद करून दवरतां आनी आतां स्लो गॅसीचेर आं. फास्ट गॅसीचेर केल्यार जाल्यार लासतलें. अशें करून बंद करून अशें करून न्हू बंद करून दवरपाचो. आतां स्लो गॅसीचेर दवरला. हांव तेका 4 सिटी दितलें आनी मागीर हांव ओपन करून चोयतलें. ओके. मुगेलें रोस्ट जालें रेडी. मात शिजोलें तें. आतां हांव कितें करतलें ग्रेवी आहा ती न्हू मातशें फास्ट गॅस करतलें आनी मातशें ती ड्राय करतलें. ओके. सो आख्खें उदक सुटलां. हांवें उदक बी कांय घालूना. ओके. तें आपुणूच सुटता उदक. आनी आतां हांव मातशी गॅस फास्ट करता आनी मातशें ड्राय करता सगळें. मागीर तुमकां घालून दाखयता मागीर. आतां जालें बीफ रेडी रोस्ट. हांव कितें करता आनी एक न्हू अशें करून काडटा. एक फॉक घेतलें व्हडलें मोटेलें आनी अशें करून काडटा तें आनी आतां तेका न्हू स्लायस मारपा जाय. ओके. हांव तें न्हू चोय बरें जालां न्हू घे. आतां हेचे हांव स्लायस करतलें आनी तुमकां दाखयता स्लायस करून. तोप तें मांस बरें शिजोलें तें सारकें मोव जालें न्हू. चल बरें जालां. बीफ शिजोलां न्हू बरें. तें गार्प चिड्ड तें मातशें. वाव. बरें स्लायस जाता. बिफा न्हू सदां न्हू स्लो गॅसीचेर जॉयन हें करपाचें. 2 सिटी पासून मार जाल्यार बीफ रोखडें शिजोता. म्हळ्यार स्लो गॅसीचेर फास्ट गॅसीचेर न्हू. फास्ट गॅसीचेर मागीर तें हें जाता शिजना. ओके. चोय आतां न्हू स्लायस मारलो म्हणटकच न्हू हांवें न्हू पोतून कुकरान घायलां. ती ग्रेवी आहा न्हू तितून पोतून घायलां. आतां हांव न्हू ते गॅसीचेर दवरता 1-2 मिनटां आनी तेका ती बरी न्हू ग्रेवी लागतली कळ्ळें. मागीर प्लेटींग करपाचें. मागीर हांव तुमकां दाखयता हें लागोन म्हणटा. मुगेलें जालें स्लायसा तेका बरो लागलो तो मसालो. आतां हांव तुमकां न्हू प्लेटिंगान दाखयता सारकें. चोय एक पीस न्हू सारको प्लेटिंगान दाखयता तुमकां. अशें करून जावपा जाय तो बरो कळ्ळें न्हू. स्लायस जावपा जाय तेजी. आनी आमी न्हू हें मातशें आमी व्हडलें केलें सो आमकां लागोन न्हू तें घराक लागोन न्हू सो तेका लागोन मातशें आमी तें व्हडलें मारलें. बरें चोय सगळे पिसीस न्हू बरे भाशेन न्हू अशें करून मांडपाचें. ओके. आनी न्हू हें उरलें जाल्यार न्हू कांय जायना. रोस्ट मांस न्हू तेज तुमी चिली फ्राय पासून करपा जाता तुमकां जाय जाल्यार. सो तेशें कोन्न कांय ना सुसेगाद खावपा पासून जाता तें. दोन उरता तितू बरो लागत तें. सो म्हाका न्हू हें न्हू रोस्ट मांस करपा न्हू एक मुगे सबस्क्रायबरान सांगलोलें
आम पावो न्हय व्हिडिओ घालपाक कित्याक हांवें तुमकां एक व्हिडिओचेर सांगलो न्ही मुगे घोव बरो ना म्हणून सो तेका लागून हांवें तें करपाक हांव पावना सो कितें गो बाया तें सबस्क्रायबरां नांव वेलिनी पिंटो. ओके वेलिनी पिंटो हेचो हांवें तुका स्पेशल रेसिपी केली आयज तुगेली तुम समज मुगे चॅनल समज लायक जात जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सब्सक्रायब करें ओके इट्स आनी सॉरी लेट गायल म्हूण रेसिपी थँक्यू.